इतले अत्याचार जाल्ले आसा गोंया तरी आता हेजे पयले यूपी पंजाबाक गुरुद्वाराचेर अटॅक जाल्ला युपीक जेनोसायड ते हरिद्वार हेट स्पीच की मुस्लिमांक मारून काबार करपाचे मिलिटरीक सांगला की तुम्ही आता हत्यार घेवचे आनी हांकां उडोवपाचे म्हणून सो इट्स जेनोसायड हें जेन्ना चलतलें तेन्ना आमी आमचे चर्चीचे जे जावं कुट्टाडेचे जावं वास्कोचे आनी सांकवाडेचे देखून फादरांक वचून मेळ्ळे आनी तेंकां सांगलें अशें जाता आतां हें कर्नाटकांत पावलां फुडले खेपेक आमच्या गोंयां पावतलें आनी घडलें तशेंच आनी घडलें केन्ना जेन्ना प्रमोद सावंतान प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी येवन वयतकच प्रमोद सावंतान स्टेटमेंट केलो की जी पुर्तुगेजान देवळां बांदलीं मोडलेली ती परतून बांदची म्हाका हाजेर प्रमोद सावंताक विचारपाक जाय बाबा देवळां मोडल्या खरी खंय बांदतलो बांदपाचे तो विचार करता ती मोडल्या ती देवळां बांदतलो खंय इगर्ज म्हणटलो आनी थंय देवळां बांदतलो मस्जिद म्हणटलो आनी थंय देवळां बांदतलो तो स्पेसिफिकली सांग कितें तें हे स्टेटमेंटाचेर कांय फ्रीज एलिमेंट्स जे आमचे सन्स जे वादाचे फेस्त चलता हालींच चालू जालें थंय येवन बोवाळ केलो थंय आरती घेतली इतलो बोवाळ केलो की थंय धमकी देखून दिली की तुमी कांय फेस्त बी करपाचे ना मांस खावपाचे ना कांय ना सर इट वॉज टू मच आमची चर्च सी एवरी वन हॅज गॉट ए पेशन्स रावले ते बंद जातले गव्हर्मेंट एक्शन घेतलो काय कांयच जावना लोकांनी कंप्लेन केली आमी एज अ मायनॉरिटी डिपार्टमेंट आमी कंप्लेन केली आनी तितून स्पेसिफिकली बरयलेले आसा की जे मनीस येवन थंय भोवाड करता द मेन कोण आसा तो ताका थंयचो बॅन करचो आनी बॅन केन्ना पर्यंत इलेक्शन पर्यंत आमच्या लॅटराची कॉग्निझन्स घेवन वेर्ना पुलिसांनी डेप्युटी कलेक्टर आनी कलेक्टराक लॅटर केलें की बाबा हो कोण एकलो जयेश नायक म्हण आसा ताका फेस्त जावसर त्या एरियान येवपाचो बॅन करपाचो आनी बेज्ड ऑन डॅट ही वॉज बॅन आतां आमचे थोडेशे लिडर बीजेपीचे म्हणटा की मायनॉरिटी आमच्या वांगडाक आसा आमच्या वांगडा मायनॉरिटी आसा आमकां ते वोट करतले म्हाका एकूच प्रस्न विचारपाक जाय बाबा 10 वर्सां तुमी सरकार चलयलो 10 वर्सां अत्याचार जायत रावले मायनॉरिटीचे जावं ते मुस्लीम सीख क्रिश्चन खंयचेय मायनॉरिटीचे तेन्ना तुमी कित्याक वगैरे रावले तेन्ना मायनॉरिटी आसाशी दिसना इलेक्शन लागीं पावना जाल्यारूच मायनॉरिटी हें तुमी लोकांक फटोवपाचें बंद करपाचें आनी खरे मुद्द्याचेर येवन तुमी बोवाळ करपाचो अनएम्प्लॉयमेंट म्हारगाय इकॉनॉमी हॅज टोटली कॉलेप्स्ड ड्यू टू कोवीड अख्खे मार्केट कॉलेप्स जाल्ले ताका लागून तुमी कितें केलें आनी लोकांनी हे फावटी इलेक्शनाक वोटींग करतना स्पेशली द मायनॉरिटी 2 खेपे चिंतपाक जाय बाबा ह्या गव्हर्मेंटान कितें केलां आनी आमकां गव्हर्मेंट कित्याक लागून नाका आनी खंयच्या गव्हर्मेंटाक हांव इतली आनी फुडें वयतलो की खरेंच जर गोंयांत सुदारपाक जाय आनी असले अत्याचार नाका जाल्यार काँग्रेसाक तर वोट मारले जाल्यार फाल्यां गोंय सेफ उरलें इतलें